एक्झिक्युटिव्ह अथॉरिटीन डिसायड कोण करतले, कोण गुन्यांहगारी ते एक कमिटी आसा आनी अथॉरिटी आसा मामलेदार ज्युडिशियल कलेक्टर जावं कोर्ट ठरयतले कोण गुन्यांहगारी ते. सो हेका कसलो अधिकार ना ठरोवपाक कोण गुन्यांहगारी ते. गुन्यांहगारी आमकां ठरोवपाक आमी खंय कोणाक मारून वचूंक ना. आमी आमचे जाता तितले प्रयत्न केले कमिटीन की सगळे भशेन वेवस्थीत जात्रा जावची. शिरगांव जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटी प्रकरणाचेर देवस्थानाचे बसकेन चर्चा जाली. आयचे बसके उपरांत तथ्य सोद समितीन तयार केल्ल्या अहवालाची माहिती देवूळ समितीक आसा अशें सांगून तथ्य सोद अहवाल अजून तांचे मेरेन पावूंक ना अशें देवस्थानाच्या अध्यक्षान स्पश्ट केले. शिरगांवच्या देवी लयराई देवस्थानाची आयज सर्वसाधारण बसका जाली. समिती वांगडी आनी हेर थळावे हे बसकेंत हजर आशिल्ले. जात्रे वेळार घडिल्ल्या दुखी घडणुके सयत विविध मुद्द्यांचेर चर्चा जाली. खेटाखेटी उपरांत सरकारान तथ्य सोद समिती स्थापन करून ताचो अहवाल मुख्यमंत्र्याक सादर केल्लो. हो अहवाल अजून देवस्थाना मेरेन पावूंक नाशिल्ल्याची माहिती लयराई देवूळ समितीच्या अध्यक्षान दिली. तुमकां दिसना की तुमचे कडेन पावपाक जाय म्हणून तो, पूण तेंच्यांनी कांयच हें करूंक ना. तुमी कितें म्हणटा की गव्हर्मेंटान तुमकां दिवचो तो? गव्हर्मेंटान कितें आहा एक आमकां कितें जेन्ना आमचे जर फॅक्ट फायंडींग कमिटीन आमकां दोशी ठरयले आसत आतां प्रत्येकाक अथॉरिटी म्हणटकूच तांकां डिसिजन घेवपाचें ताका फाल्यां सकाळीं कमी तेंच्या कितें एक्शन घेतलें ते आमी मागीर फेस करपाक तयार आसतले कितें तरी. आनी मागीर आनीक गोश्टी आसतल्यो मागीर की बाबा फॅक्ट फायंडींग कमिटी रिपोर्ट आसा पळय तर तेजेर आनी कितें आमी एक्शन म्हणजे हे व्हरपाक आमचे व्यूज कितें आसा पळय ते आमी डेफिनेटली गव्हर्मेंटाक दितले की आमी वी आर नॉट एग्री कित्याक आमी सांगलें आज पासून की आमी आमचे पर्यंत पुरे प्रयत्न केल्ले आसा जात्रा सक्सेसफूल जावपाक जाय म्हणून. थंयसर म्हाका दिसता आमी खंयसरूच कमी पडले आसा आनी ते हांगासर देवळा कडेन जावं होंगाणा कडेन कसलोच हापसो जालो ना. जो जाल्लो आसता तो वाटेर 1 किलोमिटर 1 किलोमिटराच्या अंतराचेर आनी ते लॉ एंड ऑर्डर पुलीस पळयता डिसिशन जबाबदारी आसता तेणी करपाक जाय आसलें. दुर्घटना घडली त्याच्या बद्दल विचार करपाक आनी जे कोण मृत व्यक्ती आहा तांकां श्रद्धांजली आमी दिवची. त्या शिवाय जे कोण इंजर्ड जाले तेंच्या खातीर देवी कडेन प्रार्थना केली आनी तांकां आनी जे मृत जाले तांकां आमच्या म्हाजनान सुद्दां एक विशय मांडलो की आमी तांकां कितें तरी आमचे कडेन जे आमचे शक्य आसा देवस्थान कडेन त्या प्रमाणे तांकां एक सामुदायिक दिवचें नुकसान भरपाई म्हणून पूण कितें तांकां दिवचें पूण ते बाकी सामको विचार जालो आनी त्या प्रमाणे म्हाजनान एक मतान ते ठरयलें की तांकां जे मृत जाले तांकां दिवपाचो कांय अमावंट आनी तशेंच दुखाग्रस्त आसा इंजर्ड जाले तांकांय कितें तरी दिवचें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.